Postpone start question, Sri Alton de Costa. To the attention of the House, because sir, Manipurar 4 तारखेर incident जाल्ले, एक बायलेक fully without undressed हें केल्लें. कोण उलयलें ना speaker sir. Prime Minister spoke yesterday, speaker sir. I think Chief Minister should also speak on this, speaker sir, because this has happened not only for the tribal over there, but I think this is happening all over now, and nobody is speaking, speaker sir. I think we need to speak out. I think Chief Minister needs to speak on this, speaker sir. बसून हांव सांगता. बस बसून घे. बसून घे. सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर पहिलो. बसून घे. स्पीकर सर पॉइंट ऑर्डर जावंक शकना. बसून घे. कसो इशू हाडटा बसून घे. स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इशू आहा. बसून घे. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर पोस्टपोन स्टार्ट क्वेश्चन. स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इशू आहा. आणि जेन्ना कालच्या दिसाक प्रधानमंत्रीन स्टेटमेंट दिला स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीने हेजेर क्लॅरिफाय करूंक जाय. स्पीकर जे मणिपूर जाला स्पीकर सर वो क्वेश्चन अवराच्या वेळार विषय न्ही, म्हाका काडपाक जाय आसत. स्पीकर सर स्पीकर सर स्टार्ट क्वेश्चन स्टार्ट क्वेश्चन नंबर he is wasting the time of start question Elton de Costa. Elton start Elton of Jarvajna. Answer. Yes. Speaker sir, Yes. under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I may be permitted to carry out a correction in reply to star LQ 1B regarding the properties owned by the Business Department. The Annexure A is Elton de Costa. Elton de Costa. Yes. स्पीकर सर Elton de Costa. Elton de Costa. Elton de Costa. Elton de Costa with Ravaj Speaker, Namga. sir, I may be permitted to ask postpone star question 1A. Answer is as per the computer sheet presented to the House. Speaker, sir, Investment Promotion Board was meant to be attract industries to Goa. The CM is the chairman of the board. Recently, the Industries Minister notified an industrial and investment promotion policy. Speaker, sir, there are 16 plots in Kittal IDC which were available for IPB. People in Kepang constituency need jobs, and the IDC area in Kittal can provide employment if they were allotted to industries. Unfortunately, the area is unutilized because of the greed of some leaders who are now sitting at home. Speaker, sir, we had asked sub-questions for each of these GIDC states. I repeat, for each IDC state, the maximum permissible area of land in various IDCs that can be allotted by IPB and the total area of the land that can be allotted by IPB. Speaker, sir, Minister has not given industries-wide details. IPB is allotted to allot to industries up to 40% of the total available vacant industry area available in 2014. Instead, reply is given that 40% of the area shall be earmarked for allotment to special projects. There is nothing called special project under the Investment Promotion Act. Speaker, sir, in another LQ, reply what the minister has given state that government is considering to take up special project for Kittal Industrial State, which can generate employment for local youth. We have heard rumors that this special project might be an amusement park or some big food factory. My first supplementary question is, why IPB isn't till now able to attract investors for this Kittal land, and may the minister clarify that what is that special project which the government is considering and under which body under the industries minister is considering it?
You finished? Yeah, my first supplementary. Yeah. Yeah, Speaker sir, Honorable Member Elton seems to be a little confused, but nevertheless I'll ask him because it is as far as formulating a policy, what has to happen on the ground. I remember in the very last session I had made it very clear, Kitol is one place where for a balanced development, we have to get some large project there. Government is already seized of this. We are evaluating different proposals. People are coming and giving presentation. Honorable Chief Minister is fully seized of that matter. It is my case as the Industries Minister. Kitol has to be developed. There is no other way out. That will also help industrial activity there. It will help us. Yesterday, there was a lot of debate to sustain Dabolim. Industrialists coming. Some tourism activity which also has to come up. And I think my answer has been very specific as far as IPB minutes of meeting, whether all properties that have been notified under Investment Promotion Board, about 7.5 lakh square meters has been allotted to special project with IPB proposal. Now, having said this, we want to get a balanced development. आमकां सगळे कडेन इंडस्ट्री येयल्ली जाय. आतां एम्फसीस ऑल्सो आसा, तुवें विचारुना, लाताम पार्शे आमचो मान्य डॉक्टर शेट्टी म्हाजे फाटीन सदांच आसता. थिंगाय ताका खबर आसा, हाल्ली आमी थिंगा ट्रान्सफॉर्मरूय बसयलो, उदकाची लायनूय आमी हाडटा, बरी कनेक्टिविटी ना, रस्तोय आमी करून दिता. कित्याक आमकां खऱ्या अर्थान इंडस्ट्री एनवायरमेंट फ्रेंडली बरी इंडस्ट्री येयल्ली जाय. आनी हांव तुमकां मुद्दम एक आंकडो दिता. फ्रॉम 2014 to 2023 आमी 259 प्रोजेक्ट्स एप्रूव केल्ले आसा. आणि proposed investment is 19,421 crores. Actual investment, which already they have spent the money after approval because it is work in progress, 2,762. Proposed employment is 54,252. आणि आमी मुद्दम हिंगा अशें आमी डिस्टिंक्शन करून आमचे गोंयकार कितले आसा, आमचे स्टॅटिस्टिक्स प्रमाणे मोर देन 45% आमचे गोंयकार भाव आहा. It is my endeavor to make it at least 50%. So, ह्यो इंडस्ट्री येता, सगळे भायर सावन लोक येता, हेंय सारकें ना. कित्याक आमचे कडेन हे फिगर आमी स्पेशल वर्कआउट करून आमी फायंड आउट केल्ले आसा. ताका लागून म्हाका तरी दिसता, तुमी सांगता ते हांवें ऑलरेडी मान्य केलें आसा. Kitol definitely it has to be developed for the sake of South Goa. Goa is a half a size of a district of a state. Only दुसरे इंडस्ट्रियल एस्टेटान बरी एक्टिविटी जाल्ली आनी तुगेल केपें कांय ना इतली बरी जमीन आसतना थिंगा डिफेन्स एक्सपो म्हूण जाल्ले काय बरो व्हडले फंक्शन जाल्ले. सो वी डेफिनेटली हॅव गॉट दॅट इन मायंड. वील सी दॅट इट इज डन. Speaker sir, for the last 1 year, then last time I have question गेलो and good that honorable minister remembers it. ते करस जालें आनी हांवें क्वेश्चन केले आनी जमीन गेल्या more than 15 years जाली. See, Speaker sir, honorable minister should understand that unemployment in Kepe is at the peak. Last 20 वर्सां जालीं, हांव तेज्या पयलीं उलयना, लास्ट 20 वर्सांचें उलयता. म्हाका सांग तुवें आमगे केपेंच्या मतदारसंघाक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक कितें तरी एक वस्त आहा. आतां 15 वर्सां जालीं जमीन आयडल पडलो आहा. कितले प्रोजेक्ट तुमकां वाटाय. हांव म्हणा डिफरन्स कोणाक काल म्हणटाले नॉर्थ आनी सावथ हें केलो म्हूण. नॉर्थाक कितलेशे जाले, सावथाक कितें हाडा हांव. एंड वी हॅव लँड एवेलेबल which is almost 12 lakh square meter of land, and government, you don't have to even cut a single tree there. Konake problem, our roads are available, and why it is taking so much of time? Amgele youth je kepencha madda sanga, they are going in bad habits. What I'm saying, there is no more time. Aniyan chintpak baba ting galpak tumkode zomi tumi at project edeta binga tinga gata amge galay mare. आमगे हिंगा केपें मतदार तुमकां जमीन आहा. वी आर I am one MLA who is saying openly welcoming the project, but nothing is happening. But projects which are coming here and there, all are putting it where there are a lot of issues. But what I am saying, Ata Aniyan Chitpan, I am requesting that this project should come there. My second supplementary question is, Speaker sir, what I have just now said, that the generation, this youth of middle age is waiting for industries to come up at Kitol. Every day the industry state means some are non-operational, and it is a loss to the government in taxes due to some issues what is happening here and there in the other states.
I want to ask the government, if there is some industries which are having issues, you please bring it to Kittle. Speaker sir, there is one more question which I have been from Pernem. I want the minister to table the project of one project which is coming up in survey number 310/0 and 311/0 in Penne village, which is called Mini India Team Project. That project has been approved, and it is not defined at what project it is. The people of that area have a fear that it might be a casino. So I just want a clarification from the minister. Speaker sir, I am glad that you have asked this question. It actually allows me to present to the people of Goa exactly what is coming up. एक तुवें मुद्दो हिंगा मांडलो कितोल आमी कांयच हाडना म्हणून आनी बेग्यांचे बेगीन हाडपा जाय. फाल्यां बेग्यांचे बेगीन हाडलो तूं पयलो थिंगा आसतलो प्लीज आय एम ऑन माय लेग्स थिंगा पयलो तूं आसतलो ओपोज करपाक कितें हाडला काय म्हूण. आमी जेन्ना प्रोजेक्ट कन्सीव करता हांवें तुमकां सांगलां तशें मान्य मुखेलमंत्री आनी हांव डिस्कस करीत आसा बरें कितें सावतात दिवया बरें कितें किटोल हाडया. ऑब्वियसली मातशें टायम लागतलो. आमी कांयच्या कांय प्रोजेक्ट दिवपाना एंड आय वील नॉट डू इट इन अ हरी. आय वॉन्ट टू बी स्पेसिफीक इन दीस हावस. आय कॅन with all the assurance at my command and with the support of Honorable Chief Minister, I will give you a very good project there, which will help to develop South Goa. It will look like entire Goa has a balanced development. Chorche 5-star with Ineasa. That's why I linked it little to Dabolim. आता तू एक बरो प्रश्न विचारलो. मिनी इंडिया पेरणे येता, सावता येयना. तुका हांव मुद्दम सांगता. तो प्रोजेक्ट कितें? तितून कसिनो कांय ना. Those are models and replicas of every state. गोंय दाखयतले. कितें आहा थिंगा? आमगे पेंजीम चर्च आसा. आमगे टेम्पल्स आहा सगळे बरे बरे टेम्पल्स आहा. म्हणजे गोंय दाखोवपाक. दिल्ली दाखयता जाल्यार कुतुब मिनार आसा. इंडिया गेट आसा. ओके? हे भाशेन प्रत्येक स्टेटीचे थिंग गेल्यार तुका दिसतलें यू आर इन ऑल द स्टेट्स. दिस इज द कॉन्सेप्ट. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ कसिनो वॉट्सोएवर. आय एम टेलिंग यू विथ ऑल द एम्फेसीस. I can stake anything for that. So ही अफवा घाल नाका. आता तू सांगता सावता तू एक सायडी म्हणटा बेगीन प्रोजेक्ट येवपा जाय. हांव कितें आय एम नॉट इन अ हरी. आय टेल यू होच मिनी इंडिया प्रोजेक्ट केलोसी येतालो. मुद्दम सांगता तुका हांव हें फावजा म्हाका रिकॉर्डा हाडपा जाय. ओपोज केलें कलें कारण कांय ना. नाका म्हणल्यार नाका. एकदां तशें जाता. ते प्रोमोटरान सांगलें 5-स्टार हॉटेल जे घालपाचें आहा थिंगा कन्वर्शन आहलें. आयरा ते कन्वर्शन आहलें. तेणें सांगलें आपल्या 5-स्टार दोगू नाका. लास्ट तेणें सांगलें बरें तुमकां लँडाचेर कांय नाका न्हू. ही हॅज गॉट वॉटर बॉडी एक मोर देन 5 or 7 lakh square meters. तेणें कितें सांगलें आपूण फ्लोटींग प्लॅटफॉर्म घालता. लँडार येयना आनी सगळे म्हाजे मॉन्युमेंट थिंगा घालता. सो इट वील बी एनदर इकोसिस्टम. दे वील कम इन स्मॉल फीडर बोट्स गो टू दॅट प्लॅटफॉर्म हॅव दीस लवली प्रोजेक्ट देर. तोरी आसता ओपोज केले. तेन्ना कोण तरी एक आमदार थिंगा आशिल्ले. हांवें विचारलें कित्याक ओपोज करता. लास्ट म्हाका रिजनींग कितें दिलें हे बोट ते प्लॅटफॉर्माचेर दोखून केल्यार पोंदा ही नुस्तें सगळें मरतलें. सो दीस टायप ऑफ आर्ग्युमेंट्स वे युज्ड. इट इज अ फॅक्ट. आं तो खंयचे पार्टीचो आसूं दी. आय एम नॉट ऑन दॅट प्लीज. वेन पर्सन आयक रे बाबा वेन पर्सन इज नॉट इन द हावस I cannot take the name. But there was an MLA. I can give you all the records. Written दिले आहा. निस्ते मोरतले तुका खबर आहा सगळे. अरे असले आर्ग्युमेंट आमी अरे 1 minute let me finish. असले तरी आमी जबाबदार एका ऑगस्ट हाऊस म्हणटा आमदार तरी असले करपा लागले जाल्यार कितें उरलें मागीर. निस्ते मोडटले पोंदा बरो प्रोजेक्ट पेरनेंत हाडून दिलो आनी तेणें गव्हर्मेंटा कडेन जमीन घेवना. मुद्दम सांगता दिस ऑल्सो शूड कम ऑन रेकॉर्ड. ही हॅज टायड अप विथ अनदर इंडस्ट्रियलिस्ट हू हॅड हिज लँड. And IPB आम्ही तेका अप्रुवल दिला. What is wrong in this? It is one of the most beautiful project. It's like a garden. I can vouch for this. कोणाक कांय त्रास जावपाना. आनी तसले प्रोजेक्टान मॅक्सिमम 80% तरी गोंयकार भुरगे आसतले हे खात्री हांव दिता. पेडणेकाराचें नशीब ते आमचे केडशे येताले ते थिंगा गेले ते. सो कांयच्या कांय एलिगेशन तुमी करनाका. पयलीं स्टडी करा आनी मागीर उलया. हें हांव मुद्दम सांगपाक सोदता. म्हणून तूं सांगता बेग्याचे बेगीन हाड. बेग्याचे बेगीन हाडल्यार गडबड जातली. गडबडी प्रोजेक्ट येतलो. बरो प्रोजेक्ट दिता तुका हांव कितल. Speaker sir, the Honorable Minister has handled them. 2 things I want to clarify. I have taken up this point
बरें जालें हांवें जालें तुवें क्लॅरिफाय केलें सी दिस इज द पर्पज ऑफ डिबेटींग सेकंड थिंग सदां म्हणटा स्पेशल प्रोजेक्ट आतां थिंगा लोकांक तकल्यांक कितें कन्फ्युजन जालां वॉट इज दीस स्पेशल प्रोजेक्ट आय हॅव नॉट टोल्ड you to get project in Kittle in a hurry. I said get a project which is non-polluting, people friendly, and it should have a discussion between the people. आळे आमचे तकलेर तापिले असो नाका हांव तुका प्रोजेक्ट हाड म्हणा काजिनो हाड म्हणा काय म्हणा माय क्वेश्चन इज that the land is available and bor project हाड with considering the locals तेंगे हितू संबंधां घेवन करपा जाय people have that issue why आतां तेंगे हो जाणा आतां पेरणे तांकां लोकां तोकल्या ना कितें तें सो दॅट इज द फियर इन दॅट फियर एंड एंग्जायटी इन देयर मायंड सो इट इज नॉट दॅट आय एम आस्किंग यू टू गेट प्रोजेक्ट हांवें सांगलें म्हूण बेगीन हाड म्हूण तुका किटल हाड म्हणा बट वेन एवर वॉट बिकॉज वॉट आन्सर्स वॉट आय हॅव गॉट इज दॅट यू आर स्टेटिंग दॅट अ स्पेशल प्रोजेक्ट बट द स्पेशल प्रोजेक्ट इट इज नॉट मेन्शन वॉट स्पेशल प्रोजेक्ट आय हॅव गॉट एलिक्यू सेंग दॅट इट्स अ स्पेशल प्रोजेक्ट स्पेशल प्रोजेक्ट म्हण कितें बिस्तें वाऱ्यार स्पेशल प्रोजेक्ट म्हणून जायना न्हू सो वी ऑल्सो वॉन्ट आय एम नॉट सेंग दॅट गव्हर्मेंट इज डुईंग समथींग बॅड ओ इलिगल बट आय वॉन्ट दॅट द पीपल शूड नो आमचे केपेंच्या मतदारसंघात लोकांक जाण जावपा जाय वॉट प्रोजेक्ट वील कम जस्ट सिम्पली गिवींग अ वेग आन्सर सेंग दॅट इट्स अ स्पेशल प्रोजेक्ट दॅट शुडंट बी अन्य आमदार केन्ना तरी दुबय तरी पावलो आसतलो सगळे गोंयकार पावतात आमी तो सगळे कडेन वयता जाणा म्हणून हांवें म्हणलां एटलिस्ट दुबय तरी तेणें एडमीट करपा जाय हांव तुका मुद्दम सांगपाक सोदतां बरो प्रोजेक्ट हांव कित्याक म्हणटा तुमकां खबर आसतली आतां ड्रोन सगळे कडेन यूज जाता मॅन्युफॅक्चरींग ऑफ ड्रोन्स थिंगा आमी हाडपाक कोत्ता इन नॉट ऑन द एंटायर लँड प्लस टुरिजम रिलेटेड तुवें पयलो आसता स्काय डायवींग आनी बाकीचे सगळे प्लेन वयता ते ड्रॉप करता हे सगळे तरी आमी थिंगा हाडले हें तुमकां मान्य जातलें नाल्यार फाल्यां ना ते उडकी मारून ते सकाळ पडोन मरतले म्हण तुमी म्हणपाक शकता कित्याक प्लेनानसून उडकी मारो काय म्हूण असलें जावपाक जायना कितें एअर टुरिजम आमकां एनकरेज करपाची इच्छा आसा म्हणून हांवें सांगलां आय वील गिव यू समथींग ऑसम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेजेय मोतीन आसा आमचे पूर्ण सरकाराचे मोतीन आसा बरो दिता तुका हांव एक सायडी म्हणटा बेगीनचे बेगीन हाड स्पीकर सर आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर केपकारांक स्पीकर सर 1 मिनिट ऑनरेबल मिनिस्टर केपकारांक म्हाका सदां डावनग्रेड कोता डावनग्रेड उडी प्लेनान आमगे म्हाका सदां केपेंचे मतदारसंघ सगळे पावले जे मंत्रीन सांगला स्पीकर सर जे मंत्रीन सांगला म्हाका एक क्लॅरिफिकेशन ऑनरेबल मिनिस्टर यू सेड एंड यू आर सेइंग दॅट यू विल ब्रिंग समथिंग स्पीकर सर अ क्लब्ड क्वेश्चन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड ऑपोजिशन लीडर विरोधी पक्ष नेते जे मंत्रीन सांगला ते एक टाइम दिता तुका टाइम दिता पॉइंट ऑफ ऑर्डर टाइम दिता उलयतना एक एकटो उलया येस विजय सरदेसाय शिस्त दवर आमकां आतां संवय जाता श्री विजय सरदेसाय बरें मुगे लास्ट 1 मिनिट साहेब सर 1% विजय सरदेसाय स्पीकर सर मंत्र्यान आतां सांगलें की 259 प्रोजेक्ट्स अप टू नाव अप्रूव्ह जाल्या 19,000 कोटीचो इन्व्हेस्टमेंट हाडला आनी 54,252 एम्प्लॉयमेंट जातलो स्पीकर सर हो पोस्टपोन क्वेश्चन आमी करूंक नाशिल्लो तुमीच केल्लो आनी हो पोस्टपोन क्वेश्चनान उत्तर अशें मेळटा की एक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट म्हणून 2014 केलो बेस्ड ऑन एन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी मागीर एक NGO कोर्टान गेलो म्हणटा तुमी कितें म्हणलें की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून आमी नोटिफाय करचें ना मागीर तुमी 2021 गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एंड फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लियरन्स एक्ट म्हणून पास केलो आनी ताजे मागीर तुमी 5,20,000 स्क्वेअर मिटर्स प्रायवेट लँड कन्वर्ट केलें आयका युअर आन्सर सेज दीस आनीक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून ती डिक्लेअर केली IDCचे लँड तुमी IPPन 5,74,000 स्क्वेअर मिटर्स दिले आउट ऑफ वीच 1,76,000 तूं मंत्री म्हळ्यार जुलय 2019 हो सरकार आसतना मुखेलमंत्र्या अंडर जाल्लें आहा इन अदर वर्ड्स 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट जाली कितले जॉब तुमी क्रिएट केले आनी तुका दिसता की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी ऑफ क्रिएटिंग जॉब्स हॅज द ऑब्जेक्टीव बीन अचिव्ड बाय कन्वर्टिंग दीस 10 लाख स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड स्पेसिफीक क्वेश्चन ना हांव तुका फिगर दिलां कशें जालां तें
ADC लँड कन्वर्ट झाला कशें म्हणटा IDC ची land convert न्ही. It is allotted. कशें जाता you had made a statement No, speaker. तांकां प्रेसवाल्यांक कितें दिसतलें No, press वाल्यांचे न्ही. Everything is verbatim. Everything is verbatim. I have said very clearly. माझे एकच म्हणणं तू कितें IPN जी कितें केला ती Do you feel that you are Say 10 lakh square meter. it is not 10 lakh. total It is total. IDC land Total. given by the IPB. IPB चे 5,20,000 स्क्वेअर मीटर तुम्ही कन्वर्ट केली. हे तरी एग्री जाता तू? 5,20,000. वय मरे 5,74 इज अंडर तूं IDC. सांगपाचें सांगलें मरे म्हाका सांग पण तुम्ही Reply दिता. माय क्वेश्चन इज स्पेसिफिक हा. स्पेसिफिक पयलीं हांव मातशें एल्टनाची एक रिप्लाय करता अरे, ना, ना, एक मिनिट एकूच इन 1 मिनिट तूं जें म्हणला मिनी इंडिया डिटेल्स ना क्वेश्चन नंबर LAQ 8B फूल डिटेल्स आहा तो आन्सर मातशें वाच हांव ऑलरेडी प्रेजेंट केला अबाउट मिनी इंडिया ऑर थीम पार्क ऑर गार्डन वॉट एवर यू वॉन्ट टू कॉल इट and you will come to know that it is purely eco-friendly project. आता मातशें बस. आता तुका आनी क्वेश्चन तेगे आन्सर करता. No, mine was there. No, because you said, because Minister, you said that I am on my legs. No, Please just sit down. no, one question because he. बाबा मातशें बस. Na airstrip मुळे last time also you told me airstrip. You are becoming used to creating confusion and noise pollution. अरे बाबा शिस्तान विचारया ना पण हे तुझी मिस्टेक. तुम्ही ताका त्यांना आन्सर करपाचे. When I ask, you should answer me. I am answering you. Answer him Only first. one sentence about him. I need to answer him. Otherwise, I'll forget. It will pass Then you shouldn't answer. विजय सरदेसाय My तुमका आन्सर जाय न्ही Of course. उत्तर जाय न्ही तुमका Honorable Minister was answering me, so I was just in the same So context. therefore, I answered you. So he is taking No, an no, offense you that I answered you. no. It's not correct. Then because ना स्पीकर हांव कितें म्हणटा म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान एअर स्ट्रीप आनी तें प्रपोज जाला आसलो म्हण लास्ट टायम हांव ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरा बरोबर चालले सो दॅट ते कांय मुखार गेले ना हें करो जालें आतां कितें जाला मुखारी बा एक जाणा जावं इट इज अ कलेक्टीव रेस्पॉन्सिबिलिटी कितें करपाचें आहा मान्य मुखेलमंत्री एज इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आनी टुरिझम मिनिस्टर आमकां बरोबर बसोन तें करचें पडटलें लँड इश्यू येयल्यार रेव्हेन्यू मिनिस्टर तितून मंत्री. आमी सगळे मेळून काम करपा जाणा कांय काळजी करू नाका सुशेगाद बस मिनिस्टर तुमकां आतां मान्य विजय सरदेसाय सांगता तेणें सांगला 5,24,000 कन्वर्ट केले इट इज पॉलिसी ऑफ इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड and to facilitate the industry to come up to generate employment. As I told you, more than 45% speaker sir गोंयकार आसा आमी डेटा घेयला ते हांव आनिकूय डिटेल हाडटा हे पळय म्हणटा सगळे भायले येता दाखयता हांव कशे गोंयकार आहा ते आनी हांव आतां तांकां कोण न्यू प्रपोजल येता तांकां सांगता स्टार्टिंगाकूच तुमी गोंयकार घेवपाक थोडें ट्रेनींग दिया इंडस्ट्री येवच्या आदीं सो दॅट मोर गोन्स वील बी एम्प्लॉयड म्हणून सर स्पेसिफिक क्वेश्चन आसलो हाऊ मेनी जॉब्स हॅव बीन क्रिएटेड हे भाशण नाका फिगर सांग बिकॉज हांवें ताका सांगिल्लें हांगा व्हेरी क्लियरली proposed employment is 54,000. अरे बाबा ते पळय 20,000 खबर नाका आय एम आस्किंग यू स्पेसिफिक फ्रॉम 2020 5,20,000 स्क्वेअर मीटर जमीन तुम्ही कन्वर्ट केली IPA केली तातूंत कितले जॉब तुम्ही क्रिएट केले मामीन एकूच मिनिट there is 2,899 job has given for the Goan employment 2,899 तो सांगता पळय सर जो आन्सर मुख्यमंत्री दिता I got the because answer. I'll He's just not a- rebut him. See, स्पीकर सर एक मिनिट What is your ते specific आन्सर दिते question? मरे रिप्लाय दिते Investment promotion board तांकां जमीन दिवप ना अरे कशी industry येतली यू रे डोंट बाबा? स्पीकर सर I don't want the minister to play to galleries. Speaker, sir. I want a specific Speaker, question. sir. एकूच Speaker, minute. no, एक मिनिट CM. I'm coming फुडलो येता तुका ओके ताज्या उपरांत जे ब्रेकअप ऑफ द प्रोजेक्टाचो जर करीत न्ही इट इज ऑल टुगेदर 2,100 and बरोबर आसा स्पीकर सर 2,800 तेव्हा म्हणटकर पळय आतां कशें जालें जाणा तूं 5,20,000 स्क्वेअर मिटर एरिया IPA जावन 2,899 जॉब जाले स्पीकर सर पळय आं उत्तर हाजें खंय येता तें पयलीं हो सांगता की आयडिया आशिल्ली 54,000 to 52 हांव आय एम नॉट होल्डिंग यू टू दिस थिंग फॉर ओनली थिंग द आन्सर माय क्वेश्चन वॉज objective of the investment promotion policy has been achieved or not. It looks that it has not been achieved. You have that 45% and all is gone. CM has himself given you a very small figure. Now second figure sir. 80 proposal 2019 approve झाल्या 80 proposal तातूंतले फक्त 13 proposal complete झाल्या IDCन तुवें 24 proposalaंक
एप्रूव्ह केल्ल्यान प्लॉटूच दिवंक ना. प्रपोजल एप्रूव्ह केला पूण आयडीसीन प्लॉटूच दिवंक ना. सो इन अदर वर्ड स्पीकर सर, इन प्रिंसिपल अप्रुवल तुका मेळटकर एक्च्युअल अप्रुवल मेळत ना. सो हांव एक मागता गव्हर्मेंटा कडेन स्पेसिफीक एक इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट तुम्ही केला तुम्ही करतले अंडर प्रोजेक्ट्स ऑफ IPB सो दॅट इट इज इन ट्यून विथ द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी. इतलेंच म्हजो क्वेश्चन की हे तुम्ही करतले काय म्हणून इव्हॅल्युएशन, बिकॉज युअर इव्हॅल्युएशन यू हॅवंट डन, यू आर जस्ट गिविंग फिगर्स. No. These are all cock and bull stories. स्पीकर सर, हांव एक सांगपाक सोदता, म्हाजे कडेन हिंगा आंकडो आसा. म्हजे कडेन आहा रे. होय, हांगा एक्च्युअल एम्प्लॉयमेंट ऑफ गोवन्स फ्रॉम 2014 to 2023 is 10,832. हे आय कॅन वॉच फॉर इट. सांगता ते एक मिनिट. स्पीकर सर, सीएमाक रॉंग करता तू. यू आर बिकमिंग सुपर सीएम. CM has given 2,899. You are saying 14,000. What is the actual figure, Speaker sir? Speaker sir, wrong केला. Speaker sir, एक म्हणता एक figure, I म्हणता can place दुसरं this on the figure. table of the house if you want. This is not false. Speaker sir, so what Chief Minister was saying was wrong. स्पीकर सर, Speaker sir, हाजे आनी ताजे भितर coordination ना. स्पीकर sir. सर, स्पीकर सर, विजय मातसो लोकांक कन्फ्यूज करपाक हुशार आसा. कसो कन्फ्यूज जालो? मुद्दम confused झालो? सीएमान एक वर्षाचे सांगला. हांव फ्रॉम 2014 to 2023 सांगता. तेच तो कन्फ्यूज करता सीएम. अरे Sir, लाईन वाच. स्पीकर sir, सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, सीएम जेन्ना उत्तर दिता, एक मिनिट. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. तुमकां उत्तर दिता. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. सीएम जेन्ना उत्तर दिता तेन्ना सगळे मंत्र्यांचे वयर सीएम आसता. सीएमाचे उत्तर म्हणते फायनल. सीएमान उत्तर कितें दिलें हांगा हांवें बरोवन दवरलां. 2,899 जॉब्स वर क्रिएटेड. आतां हो येवन उठून सांगता कितें की 11,000 का 10,500 हांव सोंपयता. लेट मी कंप्लीट न्ही स्पीकर सर. टोटल एम्प्लॉयमेंट बरोबर. स्पीकर सर, लेट मी कंप्लीट. हांव कितें मागता, हांव तुका सुळार मानना. तुम्ही पॉलिसी केली, तुम्ही कन्वर्जनां दिली, सगळें बरें आहा. अपोजिशन लिडर बसून घ्या. हांव तुमकां कितें म्हणटा की तूं म्हाका एक अश्युरन्स दी. कितें अश्युरन्स दी की तुमी एक इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट करतले IPBन येवपाक. आनी सेकंड, आतां जेन्ना एल्टनान इशू काडलो की आपले किटॉल कितें येतलें, तो आमदार थंयचो स्पीकर सर, ताका कळपाक जाय कितें येतलें तें. ताजो मतदारसंघ तो. सो इशू कितें आहा इव्हॅल्युएशनान तुका कळटा whether locals are fit for those jobs or not. Otherwise तुका स्किलिंगाचेर इशू येता ते. सो आय एम आस्किंग फॉर दॅट. हो दुसरीच खबर सांगता. स्पीकर सर, आमच्या मिनिस्टरान सांगला पळय न्ही, एकदम बरोबर आसा. कशें बरोबर आहा? आयक म्हजें न्ही, तूं आयकून घेयना, तूं उलयताच चड. स्पीकर सर, तांणी सांगला की टोटल एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड इज 10,832. इट इज ट्रू. 2,899 जे गोवन एम्प्लॉयमेंट दिल्या आनी एट प्रेझेंट देर इज अ कन्स्ट्रक्शन फेज इज गोईंग ऑन. प्रोजेक्ट इज नॉट कंप्लिटेड. त्या खातीर 4,054 हे नॉन गोवन एम्प्लॉयमेंट आसा थंयसर. प्रोजेक्ट एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही ते कन्स्ट्रक्शन फेज आसा. जेन्ना प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले तेन्ना 100% एम्प्लॉयमेंट, म्हणजे आमचो तो प्रयत्न आसा 100%. बट 100% ना तुजो प्रयत्न. तुवें आन्सर एक मिनिट स्पीकर सर. त्या खातीर तेणी जे सांगला पळय न्ही, इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, IPBन जितक्या जाणांक एप्रुवल दिलां ताजेर करपाक घेतलां. आणि एक्झॅक्टली एट द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जशें एविएशन स्किल सेंटर डेव्हलप जाला, फॉर द सेम टायम फॉर द स्किलिंग फॉर दीस टायप ऑफ एम्प्लॉयमेंट हे स्किलिंग आमी सुरू करता. स्पीकर सर, एक मिनिट विजय, एक मिनिट. जे आतां जे एक मिनिट स्पीकर सर, जे मुखेलमंत्रीन जे आतां सांगला आनी वॉट मिनिस्टर इज सेइंग नाव, आय हॅव अ रिप्लाय. स्पीकर सर, ना कसो Speaker sir, Yuri, 1 minute, just 1 minute. Speaker sir, तांचे एक I have a reply. project evaluation framework कि the honorable minister has replied to this. You see what he says, that they are still collecting data. The reply to D of my unstarred question 137. It is stated that the Goa IPB is in the process of collecting data of the number of Goans employed in projects approved by IPB. This is what you gave me today. Nothing wrong. One minute. माझे सबर करो. I have another reply, Speaker sir, from 6C. ये 6C की उत्तर दिला मिनिस्टरान की it states that on sub question C, the Goa IPB has started collecting data. And then data, Speaker sir, तुम चोयल्यार तेमी आमकां एक डेटा दिला. हांवें विचारलें कितू गोंयकार कामो हे लिस्ट. I will place this on the table of the house. In this, Speaker sir, it has shown सगळे एक इंडस्ट्रीन
55 गोवन जुमो आहा हे लिस्ट हेमगेलें जे मंत्रीन दिला हे कितें दाखोवन दिता स्पीकर सर हांकां गोंयकाराचें पडोंक ना हे आन्सर जे दिलाय स्पीकर सर इंतू इट इज स्टेटेड दॅट 55 गोवन 1 मिनिट out of- हे जाले एक हे आहे. स्पीकर सर एक मिनिट आता हांचेच हातून सेम एक मिनिट एक प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क म्हणून आहा प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क म्हणटा तो कितें अंडर द एक्ट देर इज समथींग कॉल्ड प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क स्पीकर सर हांव तुका विचारता की आर यू इम्प्लिमेंटींग दॅट फ्रेमवर्क वाय स्पीकर सर सादी वस्त तूं मानता की 5,25,000 स्क्वेअर मिटर प्रायव्हेट जमीन कन्वर्ट जाली ती रिजनल प्लॅनान कितें आशिल्ली एग्रीकल्चर आनी नॅचरल कवर कन्वर्ट केली तुवें सो आर यू अ पॅरलल टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट दिस इज माय क्वेश्चन टेल मी दॅट नाव बिकॉज यू आर नॉट गेटिंग जॉब्स फॉर गोवन्स यू आर कन्वर्टींग लँड कितें करता तूं बिकॉज सर सांग मरे म्हाका आत्ताचेर बाबा तुवें एक पॅरलल दुकान उगडें केला काय म्हणून बिकॉज सर मान्य विजय सर, सरदेसाय तो नाका जाल्लो आरोप करता हांव परत एकदा सांगता No, I'm going to answer him. नाही ताका संवय जाल्ली आसा त्या खातीर क्लियर कट म्हणजे ह्या जो IPA फॉर्म केला इट इज स्पेशली फॉर द इंडस्ट्री पर्पज आणि एट प्रेझेंट मिनिस्टर आन्सर करतलो एट प्रेझेंट प्रोजेक्ट इज गोईंग ऑन प्रोजेक्ट इज नॉट कंप्लिटेड तो आन्सर उरलेला दितलो तो. हेच म्हणटा हांव 13च प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या स्पीकर सर तो आन्सर सांगता मरे. 80 प्रोजेक्ट विजय सरदेसाय. 13च कंप्लीट जाल्या विजय सरदेसाय कितें जाता करता कितें तुमी त्यांना दिला ते स्पीकर सर तो म्हाका म्हणटालो प्लेइंग टू द गॅलरी म्हणून ऍक्च्युअली ही इज प्लेइंग टू द गॅलरी म्हणजे I have to. घुसपा गुंदड करपाचो कसो That's my प्लीज job. सिट डावन That's my job. अरे उलयनाका आतां. घुसपा गुंदड करपाक दॅट्स योर जॉब तू कित्याक घुसपता सरदेसाय. गुंदड करपाचे तू कित्याक घुसपता? विजय सरदेसाय. स्पीकर सर हो कित्याक आन्सर घे आन्सर घे सिनियर लेजिस्लेटर मरे सांग उत्तर घे न्ही सांगात हांव तुका मुद्दम सांगता स्पीकर सर घुसपा गुंदड करप दुसरे चित्र दिवपाची प्रयत्न करप लोकां दिशाभूल करपाक हांव तेजेर ना तेणें सांगला 524 कन्वर्ट जाले PDCC आसा तेच काम करपा अंडर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड सो दॅट वी थ्रू वन सिंगल विंडो सिस्टम इंडस्ट्रीज एनकरेज नाल्यार कितें एक्ट केला आमी फुडें गेल्ले आसा आमी वेअरहावजींग पॉलिसी अनावन्स केल्ली आसा लॉजिस्टिक्स एंड वेअरहावजींग पॉलिसी कित्याक केला इंडस्ट्री येवपा जाय म्हूण दुबय फ्रॉम वन डेझर्ट इट वॉज कन्वर्टेड इंटू सच अ प्रोग्रेसीव प्लेस आमकांय एकदां हे लॉजिस्टिक्स आनी वेअरहावजींग केल्यार दीस कॅन बी वन ऑफ द लार्जस्ट ट्रेडींग हब आमचे गोंयकार भाव भयण्यो थिंगा आहा त्यो हिंगा परत येवपाक ते शक्य आसा ते हांव ताका सांगपाक सोदतां वी हॅव थॉट आउट अ पॉलिसी व्हेरी व्हेरी क्लियरली वी आर क्लियर इन वॉट वी डू तो पळय सांगता प्लेइंग टू द गॅलरी 524 जमीन कन्वर्ट करपाकूच पडटली ताका दुसरेंय हांव सांगपाक सोदतां नो agricultural land has been converted in that तेंय हांव ताका It has been. Not I a challenge you. single- Put it yes. on the I will show you, I'll give you all the records. Natural cover and agriculture is give you what? all the You know the records. regional plan? Ask Digambar Kamath. He had done the regional plan behind. Because sir, Digambar Kamath. if he has lung Okay, power, उलयनाका. I have more answer lung दिलें. power than answer him. दिलें तुका. तो कितें बेस्ट आहे only Digambar board Kamath. wrong Agricultural land convert करना, आणि किती convert Just करना? Natural cover has been converted here. सर जे आन्सर दिला इन दॅट देर इज द नॅचरल कवर मंत्री कितें फटाफट दिगंबर कामत स्पीकर सर हे कितें चल्ला आन्सराचेर नॅचरल कवर Natural cover, agricultural land, as per regional natural plan. cover. इज इन दी आन्सर You have given answer. स्पीकर सर तुझा एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आसा स्पीकर सर स्पीकर सर IPBन दिगंबर कामत. म्हजो आज क्वेश्चनय आशिल्लो IPBन जेन्ना प्रोजेक्ट्स अप्रुवल दिलें आनी GIDCन प्रोजेक्ट्स अप्रुवल दिलें ताका टायम लिमीट आसा काय ना विदीन पर्टिक्युलर पिरियड इंडस्ट्री ताकाच म्हणटात इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट श्री विजय सरदेसाय बसून घ्यात स्पीकर सर अश्युरन्स दिला तो आन्सर मिनिस्टराचे दिलें नजरे काडपाक सोदता की म्हाका एक रिप्लाय आसा आनी तो रिप्लाय पळयल्यार म्हज्या लक्षांत येता की आतां वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन 33 युनिट्स आर एट टू स्टार्ट इवन आफ्टर अप्रुवल सो अप्रुवल दितगेर हांवें क्वेश्चन विचारिल्लो की फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करून कितल्यो इंडस्ट्री स्टार्ट जाल्यो जाल्यार खुबश्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी तांणी कांयच कंप्लीट करूं ना फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करूं ना म्हणजे अप्रुवल जातगीर टायम लिमीट आसा काय ना स्टार्ट करपाक और दे कॅन टेक 5 years 4 years टू स्टार्ट द that is what has वर्क happened. दिस इज माय क्वेश्चन स्पीकर सर एक हांव हांगा सांगपाक सोदतां मान्य सगळे मेंबरांकूय खबर आसा आमी जेन्ना परमिशनां दिता वी एक्सपेक्ट द युनीट टू कम अप इन अ रिजनेबल टायम म्हणून ते लोनूय दिता ते कितले पिरियड दिता फारीक करपाक 7 वर्सां दिता 2 years मॉरिटोरियम आसता बिकॉज मिनिमम 2 years जाय पडटा
sometimes अशें जाता की ड्यू टू सर्टन रिजन्स चेंजीस इन द मार्केट दे चेंज द प्रोजेक्ट्स ऑल्सो आनी मागीर आमी परत ते रिकन्सिडरेशना येता आनी आतां फुडलें हांव सांगपाक सोदतां आमचें आतां डिजिटायजेशन चालू आसा इन GIDC म्हणजे एवरीथींग वील बी मॅप्ड and I think within 2 months or something that will become a reality. We will know which unit is closed, how much land has been given, how much encroachment is there. Even for that purpose, whatever is there cleared by Investment Promotion Board, whether project has come up or not after conversion, all these details we will be getting by this digital survey what we are doing, drone survey we are doing. So we have Baba. स्पीकर सर म्हजो प्रश्न इतलोच एक मिनिट रफ टाइम कितलो दवरता काय म्हणून तुम्ही स्टार्ट करपाक ताका 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां मिनिमम कितें एक पिरियड दवरा न्ही तांकां 7 वर्सां म्हणटा तो 7 वर्सां म्हणटा तो स्पीकर सर हांव एक स्पश्ट सांगपाक सोदतां तुमी बेश्टे हें उचामोड जाता एकूच म्हाका सांगपा जाय येवपाक आय सेड विजीन रिजनेबल टायम वन्स द होल एक्सरसाइज इज डिजिटायज when it will be available on the dashboard, all your questions will be automatically answered. Kon yevuna, ami action. What is reasonable? I will fix a reasonable time in due course of time. Have you not seen things changing after the new investment promotion policy has reasonable come? time in due course of time. Have you not seen the ground reality after we have notified? या क्वेश्चनाची चर्चा भरपूर जाली आसा हांव फुडें वतां स्पीकर सर क्वेश्चन नंबर 1 स्पीकर सर जे मंत्री स्पीकर सर जो स्टेटमेंट मंत्रीन केला मंत्रीन केला हिंगा बसून घ्या on the table of the house speaker sir I would like to place on the table number 1B I would like to space on the table of the house this reply of yours in this reply you have stated that MS Delta Corp Limited केलो कॉल आउट the area is 3,82,000 बसून घ्या and it is partly natural cover next area MS team 24 beverages it is natural cover Rizal star LQ number 1B my Answer is uploaded in the computer system. मंत्री बसून घ्या माविन गुजनो बस बरा बसून घ्या सिनियर लीडर मॅन sir orchard land आहे कितली Speaker sir, I may be permitted to ask star LQ number 1B. Answer is uploaded in the computer system. Yes. Your colleague in the front is shouting so much that we have to now not only check our eyes, our ears also. Speaker sir, Ata, Speaker sir, Movin has got good lung power. आहा ताका lungs बरे आहे. बरे सगळे बरे आहा ताचे. Speaker sir, गोंयकारांच्यो प्रॉपर्टी टुरिजम डिपार्टमेंटान पयलींच्यान एक्वायर केल्या केन्ना केन्ना एक्वायर करतना तो चण्याच्या कोताक एक्वायर केल्या स्पीकर सर ह्यो कित्याक केल्ल्यो ह्यो सरकार टुरिजम प्रमोट करतले म्हणून प्रॉपर्टी एक्वायर केल्ल्यो आतां ताजो व्हॅल्यू कितें जाला शेकड्यांनी पटींनी चड जाला म्हळ्यार एक 5 रुपयांक घेतिल्ली प्रॉपर्टी अंजुना ती जातली आतां 50,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर तो ओरिजिनल भाटकार जो आहा ताची प्रॉपर्टी गेल्या ताच्या पोटान दुखता पळोवन की बाबा आपली काय बरी आदली प्रॉपर्टी सरकारान एक्वायर केली आनी ती इतल्याचेर पावयली म्हणून आतां कितें करता सरकार स्पीकर सर सरकार ह्यो टुरिजमाच्यो प्रॉपर्टी सारक्यो लिस्ट करून सगळ्यो डिसइन्वेस्ट करीत आहा म्हळ्यार प्रायवेट एंटिटीक दीत आहा आनी कश्यो दिता 30 वर्सां प्लस 30 वर्सां आमी कोण 60 वर्सां हांगा उरपाचें ना मोविनाचो लंग कितलोय आसूं आनी 60 वर्सां उरपाचो लंग ना हो 100% आमी 60 वर्सां कोण उरचे ना सो आमचे फ्युचर जनरेशना खातीर पसून आमी सामके न्हिदोवन ह्यो प्रॉपर्टी काडून दुसऱ्यांक दिवपाक लागल्या सो एक टायमार स्पीकर सर एक डिसइन्वेस्टमेंट कमिशन म्हूण आहलें इंडियेचें अरुण शौरी चेअरमॅन बी आहलो ते भशेन आमचें डिसइन्वेस्टमेंट ओवरड्रायव्ह चालू आहा स्पीकर सर आतां म्हज्या मंत्र्याक एक स्पेसिफीक क्वेश्चन कितल्यो प्रॉपर्टी तुजे कडेन उरल्या आनी कितल्यो तुवें दिल्या आनी त्यो खंयच्यो आनी खंयच्यो त्यो दिवपाच्या प्रोसेसान आहा ऑन द वे खंयच्यो आहा त्यो मातश्यो सांगच्यो Speaker sir. आनी स्पीकर सर हें सांगतना मातशें गांव सांगचे प्रश्न विचारले ना गांव सांगचे अशें सर्वे नंबर हें तें अशें नाका गांवाचें सांगचें Speaker sir, बाब विजय सरदेसायान जो प्रश्न विचारला
हातून एखादी TCP मिनिस्टर असताना विजय स्वताच आन्सर काडटालो. कितें करतालो? तू स्वता आन्सर काडटालो तेन्ना थ्रू 16B थ्रू अदर चॅनल्स. आतां कितें जाता स्पीकर सर, when we are in Goa, we are a preferred tourism destination. And as tourism destination, government स्वता बिझनेसान पडटलो काय ना हो पयलो प्रश्न येता. ताणें जशें म्हणलें खुबश्यो प्रॉपर्टी आशिल्ल्यो ज्यो एक्वायर केल्ल्यो, त्यो एक्वायर्ड केल्ल्यो प्रॉपर्टीज खुबश्यो वेर ट्रान्सफर्ड टू गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, आमचेच विंग SPV. आणि अंडर GTDC वी लीज्ड आउट दीस वी मेड दीस प्रॉपर्टीज एज आवर ओन रेजिडेन्सीज. जवळजवळ 10 का 11 प्रॉपर्टीज आम्ही स्वतःच्यो GTDC प्रॉपर्टीज केली. कळंगुटे, पणजे, मिरामार, ओल्ड गोवा अशे वेगळ्या वेगळ्या वाठाराचेर केली. ओवर द टायम वी स्टार्टेड टेकिंग पीपल. आज स्पीकर सर ते अशें जावंक लागलें की आमचो शिकिल्लो भुरगो गोंयकार जो आमकां LDC म्हणून जाता ताका आमी पगार दिवंक पावता 20, 22, 24 हजार रुपया. पूण जो आमी मदीं पयलीं घेतिल्लो मनीस हू मायट हॅव बीन अ माली ऑल्सो गार्डनर, ताका आज पगार जवळ जवळ जाला अबाउट 54,000 to 70,000 रुपीज फॉर दॅट गार्डनर. कित्याक इतलीं वर्सां काम केलीं म्हणून ताज्या प्रमाणे ताका मेळ्ळें. हातून लॉजीक ऑफ रनिंग बिझनेस डजन अरायज. सो आय थिंक समटायम बॅक स्पीकर सर देर वॉज अ व्हेरी क्लियर इंटेंट की गव्हर्मेंट हाजे फुडें फॅसिलिटेटर म्हणून रावतलो आनी बिझनेसान भितर पडचो ना म्हणून. एक पार्ट जालो. दुसरो पार्ट, आमी जेन्ना आज गव्हर्मेंट म्हणटा आज डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझमा कडेन व्हडल्यो प्रॉपर्टी तश्यो उरूना स्पीकर सर, विच हॅव ऑलरेडी बीन गॉन आउट आर इन वेरियस स्टेजीस. ज्यो मॅक्झिमम प्रॉपर्टीज आशिल्ल्यो त्यो आमी SPV आमच्या GTDCक ट्रान्सफर केल्यो आनी GTDCच्या माध्यमांतल्यान वी हॅव ट्रान्सफर्ड टू वी हॅव सायन्ड एग्रीमेंट्स विथ वेरियस पीपल फॉर वेरियस टायप ऑफ हॉटेल अँड हॉटेल इन्व्हेंटरी. आज एक वाटेन दाबोली आसा आनी एक वाटेन मोपा आसा. आज आमकां स्वता रेजिस्टर्ड हॉटेल्स आर रफली अबाउट 6,000 आणि अवेलेबल रूम इन्व्हेंटरी इज अबाउट 85,042. हे टोटल रूम इन्व्हेंटरी आमचो 5 स्टार, 4 स्टार, 3 स्टार, 2 स्टार, 1 स्टार. आज आमी जेन्ना गोवा बियॉन्ड बीचीस म्हणटात अँड वेन वी आर मुवींग अवे फ्रॉम द बीचीस वी हॅव टू एन्श्युअर दॅट सस्टेनेबिलिटी ऑल्सो इज देअर स्पीकर सर. ताज्या खातीर आमी पयलीं म्हणल्यार आमचो इम्पॉर्टंट आसा जेन्ना काल पयर व्हडलो हें जालो दाबोली आनी मोपाचेर मुख्यमंत्र्यान व्हेरी क्लियरली सांगलां. I think along with my colleague Bob Mavin and Ami, along with Mukhyamantri, we will solve that issue of additional flights coming. पयर तांणी वाद कितें घालो की हांगाच्यान थंय वचचें न्हय म्हणून. आमी मानता हांगाच्यान थंय वचचें न्हय म्हणून, पूण थंयच्यान चड येवच्यो पडल्यो. आतां थंयच्यान इंटरनॅशनल समज चड येतल्यो आनी रावतले तांकां रावपाची इन्व्हेंटरी खंय तयार करतले. सो वन इम्पॉर्टंट थिंग इज वी नीड टू लुक एट इन्फ्रास्ट्रक्चर. Other than infrastructure, Speaker sir, we are moving with a theme other than Goa beyond beaches. We are saying quality over quantity. जेन्ना आमी म्हणटा बरे लोक जाय, बऱ्या लोकांक बरें इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करचें पडटलें. आतां 2016च्यान थोडे एग्रीमेंट सायन केल्ले आशिल्ले. देवर सर्टन इश्यूज इन टर्म्स ऑफ CRZ बाकीचे एक इश्यूज CSक घेवन आमी ताजे रिव्यू घेतलो आनी ते जाता इतले बेगीन चालीक लावचें म्हणून आमचें एक धोरण आसा कित्याक वी नीड टू मीट अप विथ द इन्व्हेंटरी ऑफ द रूम्स. Coming to DOT, Speaker sir, already this has been given in Annexure A. Annexure A सगळं वाचू काय तुझ्या कडेन आसा? नाका नाका नाका, तूं Annexure A कितें दिवंक ना तें हांव सांगता तुका. ना सकाळी दिलें मरे. तें ताजे मागीर तुका सांगता. हां सांग. स्पीकर सर सोबेता मरे. सादो ना सोबेता. सांग. Annexure A दितकच स्पीकर सर ताका सगळ्यो प्रॉपर्टीज विच हॅव बीन गिवन आउट आमी दिल्या, विच आर इन द फेज ऑफ गिविंग आउट ऑल्सो आमी उलयल्या. सो ताजे बद्दल कितें आसा विचारून. स्पीकर सर, मंत्र्यान क्लियर कट सांगलां की आनी टुरिझम इज नॉट गोइंग टू बी इन द बिझनेस ऑफ बिझनेस. जें कितें आसा तें आमी दितलें हें ताणें क्लियर केल्लें. सो आतां ताणें Annexure A ची खबर सांगली स्पीकर सर. Annexure A ताणें रेजिडन्सीज म्हणून जीं हॉटेलां आशिल्लीं, ट्युरिस्ट हॉस्टेल, ही कडेन कोलवा रेजिडन्सी, मिरामार रेजिडन्सी, हाजें ताणें कांय सांगूंक ना आनी कांय ताणें मेन्शन करूंक ना. आनी हो आतां एडिशनल Annexure दिल्या तातूंतय ताणें रेजिडन्सीचें कांय म्हणूंक ना. बट क्रूज सिल्वाचे माननीय आमदार क्रूज सिल्वाचो एक अनस्टार्ड क्वेश्चनान तो सांगता की तांचे कडेन ब्रिटोना रेजिडन्सी आहा, मिरामार रेजिडन्सी आहा, कोलवा रेजिडन्सी आहा, फर्मागुडी रेजिडन्सी आहा, मये रेजिडन्सी आहा, म्हापसा रेजिडन्सी आहा, वास्को रेजिडन्सी आहा आनी ओल्ड गोवा रेजिडन्सी आहा. हातूंतले ब्रिटोना, मिरामार आनी कोलवा तांणी 30+30 म्हळ्यार 60 वर्सां खातीर दिली म्हणून. स्पीकर सर, आतां कोलवा म्हणटा ते आमी साश्टीकार, आमकां लागीं जाता. सो कोलवा कोणाक दिली?
कोणाक मेळ्ळी स्पिकर सर कोलवा हो म्हाका म्हजो एक प्रश्न आहा आनीक हांगा आयकलां आमी स्पिकर सर क्वॉर्टर टॅक म्हूण थंय बसताले आमी सगळे स्टुडंट लिडर सवाय च्या मेळटालो थंयच मांडवीच्या ऑपोजीट क्वॉर्टर टॅकान बसप आनी प्लॅन करप हांवेंच न्ही हे व्हडले व्हडले मनीस जावन गेल्ले आहा ते थंयच क्वॉर्टर टॅकान प्लॅनिंग करताले स्पिकर सर हांवें आयकलां की ती बी क्वॉर्टर टॅकूय बी दिले म्हणून आनी दिले कशें आयकलां ते भशेन 63 lakhs पर इयर आनी कॅबिनेटाक व्हरून दिले म्हणून स्पिकर सर म्हजो 2 क्वेश्चन आहा एक कोलवा कोणाक दिली दुसरी क्वॉर्टर टॅक कोणाक दिली क्वॉर्टर टॅकाक कितली एरिया आशिल्ली आनी कितले पयशांक दिली स्पीकर सर पयलो ताजो प्रश्न आशिल्लो डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमा कडेन कितल्यो प्रॉपर्टीज आसात काय म्हणून ताजें उत्तर हांवें दिलां ताणें गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना खातीर जी आसा ताज्यो प्रॉपर्टीज कितल्यो तो म्हाका विचार नाशिल्ल्यो बट अदर एलक्यूज हॅव ऑलरेडी कॅरीड दॅट रिप्लायज हांव समजता की तुवें त्यो सगळ्यो पळयल्यो आसतल्यो स्पीकर सर कोलवाची प्रॉपर्टी वीच ही इज टॉकिंग अबाउट roughly to the area of 13,633.48 square meters under survey number 37/1, 37/2, 37/3, 37/4A, 37/5 and 37/6 of village Kolwa Taluka. हीच विचारता मरे रेजिडेन्सी रे हीच तुझीच रेजिडेन्सीच ती रेजिडेन्सी स्पीकर सर वी हॅव टेकन अंडर प्रायवेट इन्व्हेस्टमेंट मोड which has been developed, build, finance, operate and transfer basis. कितले पयशांक टोटल UCF upfront concession fee स्पीकर सर तांणी दिल्या ती 19.78 crores plus 5% of revenue share on the gross turnover which will be there for the 2 terms of 30 years each. आता मनीशाक आमी जेन्ना लँड दिता स्पीकर सर 13,000 तो आमकां बांदच्या पयलीं लँड फक्त फायनलायज जाता तेन्ना 19-20 कोटी आमकां तो अपफ्रंट कन्सेशन फी दिता हाज्या मागीर तो बांदून जातकर ही वील स्टार्ट पेईंग अस ऑफ द ग्रॉस रेवेन्यू 5% एज अ पार्ट वीच इज देर हातून स्पीकर सर दीस प्रोसेस हॅज बीन देर वे लँड होल्डिंग हॅज बीन देर आनी आमी तातूंत काय बांदना इन्वेस्ट करना कांयच करना ते लँड फुडें बांदपाचें काम तो येतलो तो इन्वेस्टर करतलो तो बांदतलो तो इन्व्हेंटरी तयार करतलो आनी सावथाक इन्व्हेंटरी तयार करतलो नॉर्थाक न्हय which complements the idea of दाबोली उरतली म्हणून so we are very clear speaker sir on the steps which we are taking कोलवा खातीर ही घेतिल्ली आसा name of SPV which was given is one MGV Food Design Company Private Limited who was the successful bidder ही जाली तुजी एक दुसरी खंयची जाय क्वॉर्टर टॅक स्पीकर सर पणजे पार्क पेंजीम पार्क स्पीकर सर has got a big history for the number of years that was there थंय जेन्ना रेंट येना जालें जेन्ना आमकां नंबर ऑफ इयर्स सोंपले that is the time Department of Tourism has taken the process and completed and taken the property back. आता property घेतकर तावे दोन पार्ट आशिल्ले एक is developing it in terms of the same thought process of how we want to take it. तुवें म्हणलें पळय कॅबिनेटा खातीर जाय पडलें कॅबिनेटा खातीर कित्याक जाय पडलें तें सांगता तुका Speaker sir, total land area is 5,854 square meters, which is there, which was being used as a park with minimum restaurant and बाकीचे banquet facilities. हीच facilities फुडें वता आसतना जेन्ना फुडें वेली तेन्ना people of Panjim were of the opinion that थंय कांयच high rise येवचें न्ही, building येवची न्ही, 6 मजले येवचे न्ही, कांयच जावचें न्ही, आसा तशेंच चलोवचें म्हणून हे तांची मागणी आशिल्ली. ही मागणी तांची घेवन वी एन्श्योर दॅट द प्लेस किपिंग रिस्टोरिंग द सेम थिंग्स विदाउट हॅविंग अ हाय रायज बिल्डिंग विदाउट एनी कंस्ट्रक्शन ऑफ गोईंग अप वी will ensure that the place in similar manner will be done respecting the sentiments of our people where the chief minister intervened and said की आसा तशेंच आसूं न्ही म्हणून आता हो जागो आसा तसोच आशिल्लो कॅनॉट बी कंपेर्ड टू EDC जेन्ना फायल फायनान्साक गेल्ली आशिल्ली तेन्ना फायनान्स सेड की तुम्ही वाडयना कित्याक काय म्हणून आमी वाडयल्ले 6 फ्लोर जाल्यार पणजे परत बॉब मारतले आशिल्ले आनी बाबुशाच्या नामच्या नांवार बॉब आसतली आशिल्ली इज अ लोकल MLA देर ऑल्सो ही वॉज ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन दॅट वी शुडंट हॅव एनीथिंग यू कॅन डिस्ट्रक्ट CRZ लागना एक मिनिट CRZ लागना राव एक मिनिट which distracts anything more so speaker sir jenna आमी आज टेंडर केला development and maintenance of tourist infrastructure near Panji ferry point we are ensuring that we are not going high rise and we are going with the same thing available and ensuring that the same whoever comes in does the same type of model and runs it ताज्या खातीर स्पीकर सर जो ताजे टोटल फायनलायज जालो अजून ताका
LOA इश्यू जाला agreement signed जावना is roughly 63 lakhs per year plus taxes. This is how it has been signed, Speaker sir, for generating revenue to the department for a property which was already generating revenue of only 27 lakhs rupees per year कितें आशिल्लो amount to आज 63 lakhs rupees आमकां वर्साक मेळटा. स्पीकर सर म्हणल्यार 5,850 स्क्वेअर मिटर्स पणजे जमीन 63 lakhs पर इयर दिली तुम्ही आणि तुम्ही खुश तुम्ही कॅबिनेट हांव घेतालो मरे ती म्हाकाच दिवपाची तुम्ही तो घेवपाचो मरे कोणूय घेवपाचो मरे तुम्ही एक म्हाका सांग स्पीकर सर 63 lakhs स्पीकर सर हाका पणजे 5,800 सर हांवें विजयान बरोबर काम केलं ताका MLA सांगचे व्हडलो पोट आणि काय ना स्पीकर सर सादो आशिल्लो 5,854 स्क्वेअर टेंडर मीटर आसतना अप्लाय कित्याक करूना पणजे पोस्टमॉर्टम करनाका स्पीकर सर एक हें आहा कशे प्रोसेसान तांणी दिली ते तांचो प्रोसेस टेंडर नासता तो आयक हांवूय वाचलां हांगा आन्सर मेळिल्लें आहा स्पीकर सर काकुलो मॉल म्हणून आहा सगळो फामाद गोंयकार कोणूय वळखता काकुलो मॉल डिस्क्वॉलिफाय जाता हे हातून तो कोता घेना ताका भायर उडयतात कित्याक भायर उडयतात ताका मेळटा 48 मार्क्स आउट ऑफ 60 डेल्टा कॉर्प म्हणून जांकां तुमी इतले हेजे व्हडले मोपा बांदूंक दितात ताका मेळटा 49 आउट ऑफ 60 VSA म्हणून कोण आहा ताका मेळटा 51 आउट ऑफ 60 आनी तुमी दिला त्रिशूल म्हणून ताका मेळटा 44 आउट ऑफ 60 म्हळ्यार 44 कमी जाले ना पूण 44 मेळ्ळो ताका अलॉट जाता कसो अलॉट जाता कित्याक तुमी 40 मार्क तुमचे कडेन दवरता प्रेजेंटेशनाक ते प्रेजेंटेशनान हे सगळे फेल जाता जे डेल्टा करपाक तुमी 3 लाख स्क्वेअर मीटर कन्वर्ट करून दितात काय कितें तें व्हडलें हें बांदपाक ते फेल जाता क्वेश्चन कितें स्पीकर सर म्हजो सिंपल क्वेश्चन हो जो अलॉटमेंट तुमी केला तो सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान पास जाता सांग म्हाका जाता जाल्यार स्पीकर सर हो तुम्ही अलॉटमेंट जो केला 60-40 मार्क्स हे आणि प्रेझेंटेशन हा कशे आणि 63 लॅक्साक येदी व्हडली प्रॉपर्टी दिल्या ती तुझी सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान बसता काय म्हणटा मंत्री आन्सर स्पीकर सर जेन्ना कोण एप्लाय करता एवरीबडी बाब विजय सरदेसाय ऑल्सो थ्रू हीज वेरियस कंपनीज कुड हॅव एप्लायड फॉर दीस पर्टिक्युलर टेंडर ही डीन एप्लाय आज ताका इन्फॉर्मेशन ताणें जें घेतलां ताज्या प्रमाणे टेंडर सिस्टम वॉज व्हेरी क्लियर QCBS जेन्ना करता आमकां क्वॉलिफिकेशन क्रायटेरिया पळोवन करची पडटा तशें पळोवंक गेलो जाल्यार फाल्यां डेल्टिनाक समज मेळिल्लें वोच उबो रावन म्हणपाचो उठून तुमी डेल्टिनाक सगळें दितात म्हणून विजय सरदेसाय स्पीकर सर द प्रोसेस is very clear, very transparent. After the marking system, तुजो फायनान्शियल बीड आसता फायनान्शियल बिडा प्रमाणे जे क्वॉलिफाय जाता तांकां फायनान्शियल बीड ओपन करतात त्या फायनान्शियल बिडाक कोण ताका मेळटा ताका तें मेळटा आतां मेळटकर सगळें जातकर हो विशय हांगा करच्या पेक्षा ही शूड हॅव हिमसेल्फ पार्टिसिपेटेड एंड सेड आपूण तुका 50 कोटी वर्साक दिता म्हणून स्पेसिफीक क्वेश्चन आसलो सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान हो जो तुमी प्रोसेस केला तो बसता 40 मार्क तुमी दितले तुमकां जाय ताका जो मनीस पास जाला डिस्टिंक्शनान तो तुमचे कडेन फेल जातलो आनी तुमकां जाय ताका तुमी दितले हे गणित बसता काय म्हणटा 40 मार्क तुमी दिता सगळ्यांक तुमी फेल करता तुका बाय मार्किंग सिस्टम ऑफ द टेक्निकल एंड फायनान्शियल तुका CVC गायडलायन्स हातून कितें येता आनी CVC कित्याक लागता CVC 100% It is not a question of, but putting that CVC here, I want to know from our honorable MLA who's put it up, CVC हांगा कित्याक लागता? On what? Speaker sir, CVC सगळ्याक लागता. आम्ही प्रोसिजर सांगचे म्हाका CVC लागना म्हणून. बायपास एनी प्रोसिजर स्पीकर सर सुदिनान सांगचे CVC लागना म्हणून. All tenders come under CVC. We are in procedure. All tenders come under CVC. There are CVC guidelines. Speaker sir, every procedure aspect आम्ही करूनच whether it is law department file call करची whether it is law department बरं मला एक स्टेटमेंट द्या तुम्ही सर की CVC गाइडलाइन तुमका लागना म्हणून CVC गाइडलाइन्स कशा लागतात सांग मरे स्पीकर सर CVC गाइडलाइन लागता कशा सेंट्रल विजिलन्स कमिशनाचे गाइडलाइन्स गोया ऍप्लिकेबल ना म्हणून तुम्ही बाय प्रोसिजर व्हेन वी आर डूइंग इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ वन स्टार क्वेश्चन नंबर 2 स्पीकर सर it is not the question of one Panaji Park or one Kolwa property. The procedures followed which are there are which are sanctioned guidelines which we follow. Yes.
I may Start be question number permitted to ask question number 2C. 2C. Judge. Because sir, answer is as per cyclostyle. Because, sir- I mean, computer sheet. Because sir, I am raising one issue. A panchayat member I am nobody to give them a character certificate. They get elected back again if they are good. What has happened is, कोण येता पंचायतांत सेक्रेटरी सरपंचाक काडटा व्हिडिओ काडटा आनी व्हिडिओ वायरल करता. तो व्हिडिओचेर कितें उलयता त्या पंचायत मेंबरा फॅमिली आहा, त्या सरपंचाक कोणें जालें आहा, कोण म्हणटा पयशे केले, कोण म्हणटा हें केलें. पयशे नासता, पॉलिटिक्स जायना. आनी पॉलिटिक्सांत कोण पड पयशे करता आनी लोकांचे म्हणा तो गारोयता. इट इज व्हेरी क्लियर. आतां स्पीकर सर, वॉट आय वॉन्ट टू नो, हें आतां पंचायत मेंबरांक व्हिडिओ काडप, इन व्हिडिओ तेंकोवप, कितें चल्लां? समवेर दीस हॅज टू स्टॉप. एलिगेशन कितें? एलिगेशन व्हडलीं इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह ना ते मनीस येताय आनी एलिगेशन कोत्ताय. ना ते मनीस केन्ना इलेक्शन जिखलो ना. इलेक्शन जिखलो ताका खबर आसा इलेक्शन म्हणल्यार कितें तें. आनी उलोवप कितें? कोण हो येसलो, कोण तो येसलो, आनी उतर कितें? ही भाशा कितें? तुका प्रोसिजर आहा. You have your all rights to complain. You have your rights to go to the different agencies if your work is not done. What I'm saying is, when this will stop, and what action you take? Will these viral videos be deleted with baseless allegations? There is no investigation. कोण कितें उलयतालो? Will this work? Will this social media, which is wrong use of social media, will it stop? I would like to know. Because how long this can take place? Character assassination, character certificate कौन दिता? फायनली तू लोक इलेक्ट जाता, हे कोण दिवपा कोण न्ही. म्हाका दिसता तुवें स्पेसिफीक प्रश्न विचारलो बरो. हांव म्हणटा तूं बेजीक क्वेश्चन तूं केन्ना हें स्टॉप करता पंचायतान वचपाचें आनी सगळें बंद करपाचें? तुका आहा, तूं भायर काड व्हिडिओ कितें कोतें कर, हांव प्रॉब्लेम ना. तुजो प्रश्न कितें? मुगे एक्शन वेन यू विल स्टॉप दीस हे पंचायता येयन सरपंचांक सेक्रेटरीचेर पंचायता येयन भितर व्हिडिओ काडटा. वेन दीस विल स्टॉप, वॉट एक्शन यू प्रपोज टू टेक अगेन्स्ट इट? विल यू डिलीट दोज व्हिडिओज? आय वुड लायक टू नो. विल यू टेक एक्शन टू डिलीट सच व्हिडिओज? स्पीकर सर, मान्य आमदारा रेजिनल लॉरेन्सो खबर आसा, व्हिडिओ सगल्यांचेर काडटा आनी आमचेरूय काडटा, सगळे मान्य मेंबर आहात ते. आनी कसले कसले काडटा, इट इज लायक हिटींग बिलो द बेल्ट. सोशल मिडिया म्हळ्यार आज तशें जालां. आतां एक पंचायतीन तरी, दीस इज वन आयसोलेटेड केस, प्रत्येक कडेन तरी जातालें जाल्यार आय कूड हॅव थॉट ऑफ समथींग. बट स्टील, सिन्स ही हॅज रेज द इशू इन द हाऊस, आय विल एक्झामीन वॉट कॅन बी डन. आय थिंक sufficient laws are there to take action against the people doing such a thing. It is not, I don't need anything to be done under Panchayati Raj Act. पूण एक मुद्दम सांगता, स्पीकर सर, रिसंटली तुमकां एक टायमा न्यू मोटर व्हेकल एक्ट जालें तेन्ना कशे व्हिडिओ आमचेरूय येताले, तुमी पळयला. 15-year scrapping policy is only for government vehicle. I said, but center is pressing, they are pressing in all the states. पूण आमी ते पोस्टपोन करून घेयला. तरी आसतना कसले कसले व्हिडिओ, अक्षरशः सारके बुरश्यो उतरां आमकां उलयला. पूण आय हॅव टू इग्नोर दॅट, बिकॉज ते लोक तितलेच म्हणजे तेच कॅटेगरीचे आसता. सो वाय शूड बॉदर? सेम वे अ पंच मेंबर, वाय शूड ही बॉदर? दीस इज द सोशल मिडिया, एज ऑफ सोशल मिडिया. थोडे घर वापर करता जाल्यार कितें करपा जाता? सो हॅव लिटल पेशन्स. इफ यू स्पेसिफिकली put a complaint to the department, अशें जाला आनी तरी करपा जाय, then I will definitely take action. पूण स्पेसिफिकली असले सोशल मिडियाचेर येता ते बंद करपा जाय अशें जावपा ना. ना, हांव तुका बंद कर म्हणना. सोशल मिडियाचेर कितें तितलें पंचायतां भितर येयन. You stop that. You issue a circular where in the panchayats at least, where secretary कितें जाता, secretary सरपंच तुका हें कोन्ना
Nobody is listening to, nobody is allowing them or stopping them. So will you stop in the panchayat, in the office premises? Anybody coming and taking a video, maybe good or bad, inside the panchayat premises, will you not take steps to stop this issue? A circular where nobody can come inside the panchayat office. Oh, one second. Panchayat members, sarpanch tuk sangpa na. But character assassination कित्याक गो? Video बरे काढले जाल्यार problem ना. Character assassination कित्याक? कोण character assassination करपाक? Because sir, ताका हांव एकूच सांगपाक सोदतां, specifically on that, since it is an isolated incident, if he gives me a complaint, I'll see under what law I can act against that person. पूण तुमकांय खबर आसा, सगळ्या सभागृहाक खबर आसा, कशे video काढून लोक सगळे नेगेटिव्ह करतात ते. प्रश्नकाळ हांगा Negative सोंपता. सुद्धा. माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही Yes, sir. स्टेटमेंट I want to करता. make statement. The shocking act of gang rape and assault on 2 women in Manipur is an insult to the law-abiding civil society of the country. Firstly, being a responsible citizen of this country, and also I, the Chief Minister of Goa, my heart is full of pain and anger, and I convey the sentiment of solidarity with the victim of the unfortunate incident. I am sure that, as rightly expressed by Honorable Prime Minister Sri Modi ji, the Government of India will take the strongest possible actions against the culprit. Speaker sir, ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता कोणाक तरी व्हडलें नाटक करपाचें ना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा इन्सिडन्स, आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नक्कीच म्हणजे ताजेर स्ट्रॉंग एक्शन हे अगेन्स्ट घेतले हें आमकां खबर आसा. त्या खातीर आमचो सेंटिमेंट्स हो तांच्या. स्पीकर सर, 1 मिनट जे 1 मिनट सायलेंस दवरचें आमी. जालो सीएम मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलो. 0 ओवर श्री विरेश बोरकार. जस तुम्ही फक्त Speaker sir, मेन्शन करा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans who are working and those visiting Goa Medical College and Hospital, and all students traveling to Kujira School Complex has the area in front of the hospital compounds and subway at Bambolim is flooded due to heavy rainfall. Speaker sir, JMCच्या भायल्यान सर्वीस रोड आसा, उदक भरलेलें आसा, खूब गरजेचें आसा तें सॉल्व करपाचें आनी तो मेन प्रायम रोड आसा हायवेच्या सायडीक NH-66 च्या सायडीक. ना कांय नाका. येस एल्टन डिकोस्टा. तेणे पळय सांगला पळय तेजें उतर दिता न्ही, एकूच सेकंडान दिता. तो पळय सांगता उदक भरता पळय, इट इज फॉर वेरियस रिजन्स. थंय अंडरग्राउंड केबलिंग घातले, गटर ब्लॉक जाला, तेजेर काम चालू आहा, ते इश्यूज ऑलरेडी. श्री एल्टन डिकोस्टा. Because of fear and anxiety in the minds of general public regarding the income certificate for widow pension DSS scheme, it is mandatory to show income of the family below 24,000 to avail these schemes. The income limit should be raised to at least 2 lakhs instead of 24,000 to provide more accessibility for the deserving persons. श्री क्रूज सिल्वा. Fear and anxiety in the mind of SC, ST and OBC eligible candidates aspiring to take admission for postgraduate programs of GMC and dental college were non-implementation of reservation for SC, ST and OBC candidates despite notifying circular to that effect as counseling session for admission is likely to be announced at any stage. I strongly demand that these reservation rules ensuring a fair and transparent manner of admission to all candidates be notified and implemented urgently for giving admission in academic year 23-24. Sir, श्री विजय सरदेसाई. Fear and anxiety in the minds of the people, especially physically disabled and senior citizens who face hardships to access the existing civil and criminal courts in Margao and Panjim due to lack of elevators, lack of parking space, lack of clean toilets. I call upon the Minister to address these issues as a matter of urgency that the people visiting the courts, especially physically disabled, senior citizens, lawyers and general public can access the justice system with dignity. श्री वेंजी वेगस. Fear and anxiety in the minds of all the farmers all over Goa. As the Agriculture Department has sent letters
to the farmers, saying to refund 6,000 rupees towards the Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana for either not fulfilling the eligibility criteria or those who pay income tax and had applied for the scheme. It was the duty of the central government to ensure and make sure that only eligible farmers are dispersed with the scheme benefit. Due to this failure, the poor farmers cannot be held responsible to refund the said amount of 6,000 rupees. Measures the government intends to take. Shri Pramin Chet. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Sodan in Mayam constituency on account of fatal death of a person, Sri Nonu Surya Walwaikar, age 58 years, Karabat, Sodan, due to an accident that occurred on 2/5/2023, skidding from the scooter on the newly erected speed breaker, causing head injury near Gopal Krishna temple. Speaker sir, आप माय मेंशन कर श्री संकल्प मुनकर बस स्टेटमेंट ये केलं तुम्ही संकल्प मुनकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Murmagaon Taluka and Goan, fishermen, regarding the discontinuation of Goa valued headed tax, that is VAT, based subsidy on HSD oil, that is diesel, consumed by fishing vessel scheme. The fishermen of Goa have been largely dependent on this subsidy, and in the event of discontinuation of the subsidy, their livelihood will be at stake. The fishermen appeal to the government to revoke this notification and restore the scheme. What step government intend to take in this matter? Yes. Speaker sir, पेपर टू माननीय मुख्यमंत्री. यांच्यानी रिप्रेझेंटेशन दिलेले असा. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Yes. Sir, I lay on the table of paper shown against in today's business against Town and Country Planning Minister. लक्ष्य जी सूचना की श्री कार्लोस फेरेरा. आज बेगीन सोपोनी दोन्ही सोपोनी दोन तिन्ही सोप सुरू कर. आज डिमांड फास्ट सांग. ओय. Honourable Speaker, श्री कार्लोस फेरेरा. fear and anxiety amongst the people of Pedeng, Kamarkazan, Akoi in Mapsa city, which falls in Aldona constituency, regarding the operation of the STP plant at Kamarkazan, which is sought to be operated illegally, which is causing the drying up of wells and sure likelihood of contamination of groundwater, thus rendering groundwater unfit for human consumption and danger of illness. The steps the government proposes to take in this matter. PW Minister. STP at Kamarkan Mapsa is yet to be commissioned. Very basis of operation of STP is to avoid contamination of groundwater. Since STP is not operational presently, there should be no fear and anxiety of the mind of people as regards to the accept of contamination of groundwater for human consumption. Drying of well is not related to STP. Honourable Speaker, this very STP in Kamarkazan, we have got RTI reply. The specific question was whether the above project was granted consent to establish. Establish is the first procedure before you go for operation. And the answer is consent to establish application was rejected. I'm placing this on the floor of the House. I'm giving one copy to the Honourable Minister. If this STP consent to establish was rejected, how is the government going ahead with this STP plant? It will be totally illegal to even continue any works on this when it is application was rejected. Please look at the reply number 1A. Consent to establish application was rejected. They are trying to connect pipes of the houses and all that. I understand the need and necessity, but this is very low lying. Please understand that this, even the pipes which have been laid on the roads,
water is bubbling out and coming out like springs. And being low level, it is contaminating the groundwater. Natural water has got inside it. Forget the rainwater, we are talking even before the rain. The natural water has gone into these pipes. That means the piping work is not proper. And if this kind of works are allowed to continue and you allow to STP plant to operate, it will be a disaster over there. Speaker, sir, I have answered that the plant which was set up, I think many years back, under the JICA project. Now, whether it has got, because your question was not relating to that commission. If you had answered that, I would have put it broad. Now you have just given me something. I'll come back to you and tell you all details whether the STP had a consent to operate or no. Because you have given me right to information, you have given me. No. My question is very clear, which is sought to be operated illegally. Yeah, that's what I'm saying. It is wide enough to say it has if we have not commissioned the plant, if we have not started the plant, you can't even, the consent to establish must be to start. No, that's what I'm saying. So what I'm trying to say. Commissioning is consent to operate. Because, sir, what I'm trying to say is this question, the calling attention raised by my colleague, Honorable MLA Carlos Ferreira, which is sought to be operated illegally, is if we started it. We have not started it yet, Speaker, sir. And if it has to be started, we will take all things and to start, Speaker, sir. I'm just trying to make this clear. Your operation can start when you first have the first step, which is the consent to establish. And then you require consent to operate. It doesn't have the first step, so how can you go to the second step? They already started trial runs. That's what I'm trying to tell. See, what you have given me under right of information is whether the above project was, you have given, now it is not specific. Whether the question you have asked in your RTI and what you have given me in the table of the House, with reference to application hereby I inform you is under, whether the above project was, now which is the above project, I don't know what is. I'm making a statement, this is the same Kamarkazan. No, you are making a statement, I am answering on your statement only. Yeah. The answer whether the above project was granting step, now which is the above, there is nothing here in reference of above. I can give that No, that's not there, that's what I'm saying. That. I will examine and come back to you, because here when you have given me something, it is above, now what is above, the sky, the... No, but this is your reply of your department. I don't know, Speaker, sir. Speaker, sir, I am not aware to what is reply. So what I am saying is, I will examine and come back to you about the consent to operate. That's very simple I have given. Next. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the public and legal fraternity of Salsit Taluka regarding the inordinate delay in services rendered by the Office of the Sub-Registrar cum Civil Registrar of Salsit. The office handles large number of property conveyance transactions as well as notarial services and the issue of certified copies of old records, and happens to be one of the highest revenue earners of stamp duty, registration fees, etc. However, the posting of 2 sub-registrars is found to be woefully inadequate as it affects time delivery of public services. For example, approval of sale deeds and NGDRS portal the portal takes abnormally long time. Action the government proposes to take, because this is a significant issue and requires to be addressed. Speaker, sir, the law department had moved a proposal for filling up 5 posts of civil register cum sub-register to the Goa Public Service Commission. However, the commission recommended only 4 names for filling up the post of civil registration cum sub-register. Further, only 3 candidates out of the 4 have given their acceptance. The incidents and medical was received on 19/7/2023. The file has been moved for issuing the order for appointing of the civil register cum sub-register. The government will post 1 civil register cum sub-register in the office of the civil registration cum sub-register Salsit immediately. In the meantime, the 2 civil register cum sub-register who are posted in Salsit have cleared most of the backlog, and whatever is pending shall be cleared within the next 3-4 days, thereby ensuring that there is no inconvenience caused to the citizens. Speaker, sir, that office also requires a little revamp. There is no place there. Plus the old records which are there, or rather
the civil registrar which does records the other registrations of marriage and all that. Tinga, there is lokak bhurpur tras jata. So I am raising this issue. You have to solve that problem. Ek sub-registrar noy gan, plus tenge printer, tengele bare even systems which are working there are not proper. Manje teng lagum bare tras jatat. Even now with the new system wherein you have to first submit your draft, you have to get your approval of the sale deed online. There are a lot of issues. Ek this zotar thinga enzalo, thing zotar kon gelo nimane okta. Document gin gelo, suddenly kite detail namu sarke tek katta putun datte. All these issues you have to address because general public kon eta ek sale deed korpak to bad baher sa eta. Te ek don char disa eta hasha ek sale deed korpak. Aprange time kan, poish kan, sogale kon. He is spending money to come and do the sale deed or whatever, or gift deed, or could be anything, could be a succession deed. Take a last minute problem jata. All these issues, I have a feeling that you have to address it, especially the Margaon office. Or you shift the office, or shift the births and registration. Other part you shift, conveyance separate kor, deed separate kor. There is no much place there also. Public also don't have place to sit down. So I would request the Honorable Minister to pay attention and focus to that office. Because as it is now, with GST being this, the government is talking of increasing revenues. How will this happen when you don't give them good service? Rather, it is essential part even as far as the state budgets and state finances are concerned. So I would request the Minister to look into this very seriously and see that the issues are solved over there. One sub-registrar plus other staff also. Computers, tengele, printers, tengele, net services, break down the Daigi body. So I would request the Minister to look into this and give an assurance that the people will get relief in just few days because it's not a big thing. Speaker sir, that office has been bought by the government long back. It is there. Now shifting that office, I am not aware, but within the existing system of the office, we have improvised. And I'm sure that I will just give small figures that every day we received around 50 to 60 drafts. Out of that, 30 to 40 are made. 30 to 40 sale deeds are made every day. Total document registered in the calendar year of 23 is 3,131. Marriage correction applications received every day is 20 per day. Marriage correction appointment are 4 to 5 days. Marriage registration is 7 to 8. Declaration is 7 to 8. Total marriage registration per day received for application is 20 approximately. So all this, especially what you said about birth and deaths. See, birth and deaths, after Honorable Chief Minister has taken over, we have made entirely available online. If you click on a button and some more documents we are going to make online. And marriages, birth certificates prior to 1971, before 1969, are with the system at the register office. Otherwise, after all, birth and deaths are with the Planning and Statistics Department and with the local panchayats. We are also trying to give the rights to the local panchayats to issue the birth and death certificates prior to 1971 because some documents are not there. Only reconstruction we will be keeping with us, but we will be giving away the issuance of birth right up to the panchayat level also that we are working on. Secondly, marriage certificates and all documentation which is there in the sub-register, scanning we are doing. We are going to remove that. We don't want to keep. We are giving to archival department if we require archival content. Otherwise, we are scanning and putting the entire system. In future, we do not want to keep any books in our offices. We want to do a system where entire document which will be scanned and kept in the storage, and we don't want physical copies because it is a problem of keeping, because you are aware that all documents, all these papers will wither out after some time. So we are making provisions of seeing that people are not harassed. I think after Honorable Chief Minister has taken as Chief Minister and I have been appointed, all the lines in Salsett people used to curse have gone. That you should appreciate. No more people are there in line for birth and that you are not telling me. But there is a lot of things which have improvised and we are still improvising. Honorable Chief Minister is aware. We are working. There is a budgetary provision which is made. IT Minister, we have taken 30 crores from him where we are digitalizing from the central fund. So the process is on and I can assure you that whatever best way we can give people, because Honorable Chief Minister, myself, dream that we should make people for registration at their houses. And maybe over a few months,
people will not have to come to the registration department to register inside the registration office, because we have sent a bill in the last assembly, if you remember, we had made a bill and sent to consent because it is a central legislation, and somehow we are following it up. We have not got that bill vetted from the center yet. I will take Honorable CM's help and maybe we will make a visit to get that, because we want to make digital, and to make digital we have to change the law. For what we had made a bill in the last assembly, it is sent to the President's assent, which we have not got. So we are following up on that, and we are trying to make this department a department which is free from all problems. Means people should not come there, we will get everything at their click of their button. This is what Honorable Chief Minister and I desire to do. Because, I will I would say I'm not an IT expert. Nor do I have much knowledge about our team, but I want to only tell the Chief Minister, Honorable Minister, that it is not enough to only have everything record digitalized. Because what has happened after digitalizations, everything has been hacked. And there are companies like main companies who are in computers could not even retrieve those documents. So don't think only digitalization will help. Even physical, hard copies you require. This is one part. One second. No, I will tell you before you go to the next topic. Let me finish. Speaker sir, I'll just tell you and then I'll sit. See, whatever we are taking, that people who hack, ते जावचे ना. तेका आमी फ्लिच म्हणून आता जेन्ना डॉक्युमेंट आसा पळय सगळे स्टोरेज जे पयली खूब जागो लागतलो, आमी डिजिटल रिकॉर्ड दवरतले इन द फॉर्म ऑफ फिल्म, आनी फिल्मान आमी करून दवरतले. तो कितें सांगता तें म्हाका खबर आसा. वी विल टेक ऑल केअर ऑफ दॅट, स्पीकर सर. And appreciate करपाक जायते हें जालां, जायते improvement जालां, हांव ना म्हणना. With leave of the Speaker, may I just only place this copy of the application to the Honorable PWD Minister? Only that. Yes. I would only, I would also like to appreciate there are a lot of improvements. Not that there are no improvements. He said that it is, I have not appreciated him. I want to appreciate him also for making a lot of changes. Everything will be done, but end of the day, जे सेल्डीडांक येता, तेंक त्रास जाता. तेंगेले डॉक्युमेंट एक पाटी हें जालें, फायनल जालें आनी डेट फिक्स जाली. जे दिसा तेदूच मागीर कितें डिस्क्रिपन्सीज आहाय त्यो एड्रेस सायनान तांकां पत्ते वचपा पडटा. So I want these to be addressed. All other things. And the second point is digitalization alone will not help. The previous records what are there, which have been now transferred and made digital, have to be maintained. Somehow it cannot be destroyed. It has to be put in the archives, it has to put somewhere else. Office, I am not saying you shift the office or nothing. You can do improvements in the same office because you can be conservation of space. All this I'm bringing. And at the same time, I would request the Minister, whatever changes you have done, even sale deeds to be done at home, like for example, even hand deeds person succession deeds, gift deeds, that is a good system because you can do online. But I would request the Minister, you put whatever it is. Sogli safety measures gun person hexal, so we need to, because these are the main records which will be used for posterity. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, honorable colleague does not have to worry. I am aware of what I am doing and I can assure him that all these thoughts will be taken care of. Number two, there was an issue about people coming for appointment after giving approval. That also has been rectified, Speaker sir. That appointment slot is kept for him or her who has taken, and if there is any shortfall in documents, they can address it there, and our system is uploaded there. I've already done it, Speaker sir, you can check it for you. Thirdly, there are places where Tatkal system we have started, so that you pay a little extra, you get Tatkal slot. Now, shortly we are going to start Super Tatkal by paying 50,000 rupees who wants immediately, because revenue has to come to the government. So it is not right, but people's pressure is so much. My honorable colleagues are only calling me that the slot is not available. Then what do we do? So I will tell my honorable colleagues that 50,000 slot is available, you please take it. So I am doing that, Speaker sir. So pressure comes in so much because people want. Let me finish. Let me finish. See, Speaker sir. Speaker sir, but then that is the way it is. Viresh Borkar. तात्काळ आहा, सुपर तात्काळ म्हणून आसा. आता तातूंत थोडे मनीस अशे आहा जे तूं तात्काळ कर, सुपर तात्काळ कर, ते कांय करीत ना. मागीर तुका फोन मारचोच पडटा. मागीर तांचे कितें करता तूं? Speaker sir, no problem आहा. It is also of individuals. Honorable colleague. सर 50,000 रुपया. Speaker sir, आम्ही नॉर्मलाचे जे नॉर्मल प्रोसिजर आसा ते करता. एक सब रजिस्ट्रन 16-18 स्लॉट असता
आणि ते बूक जाता. आता कोणाक एमर्जन्सी जाय आमी तत्काल चालू केल्ले 10,000 रुपया दिवन. तेही बूक जाता तर सुपत तत्काल कित्याक करूंक पडटा. आणि म्हाका हांव ऑनरेबल MLAक सांगूंक सोदता की सपोज जर ते अपलोड जावन जायना म्हाज्या नोटिसा आड, आमचो जर तत्काल सिस्टम इतलो बरो चलता की डॉक्युमेंट्स एट सर्टन टायम बिफोर 2 o'clock दिवपाक जाय. तुमच्या मना व्हरता हांव कितें थोडे मनीस आहा तुमचे की जे हू जस्ट डोंट मूव. ना म्हाका दी न्ही. रस्टेड. I monitor, I have got a dashboard, I monitor every day. My office also monitors and I know what is happening. Thank you. Shri Viresh Burkar. Speaker sir, I stand to move my private member resolution. Speaker sir, to move the following resolution. This House recommends the government for developing an employment policy where job security is ensured to contract staff employed in government departments and corporations for more than 5 years. Yes. Tarav Savagar Amkar asat. लोकांचे उलया तुम्ही. आन्सर पयली दिवपाची गरज ना. पयली उलोवन तो. तुका कितें उलोवपा जाय तें उलय. Okay. Speaker sir, as per Economic Survey 2022-23, Director of Planning, Statistics and Evaluation, इथून Speaker sir 11th आणि 12th 39,524 हे भुरगे ह्या वर्सा पास आउट जाल्ले 2022-2023. दर वर्सा 20,000 स्टुडंट SSCक पास जाता. सगळे स्टुडंट जे आसा ते आमचे कॉमन बॅकग्रावंडांच्यान येता आणि तेंची जी फॅमिली आसा, जो पेरंट्स आसा ते खूब त्रास घेता तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक. आनी गोंयान एक जॉब मेळटलो नाल्यार सगळ्यांक खबर आसा कितले डिफिकल्ट टास्क जाल्ले आसा ते. हें इजी उरलेलें ना, खूब त्रास काडचे पडटा. कारण हांगा सद्याक प्लॅनिंग सारकी ना, जावं हांगा सपोर्ट सिस्टम जो मेळपाक जाय तो सपोर्ट सिस्टम सारको ना. स्पिकर सर, आयज भुरग्यांक जॉब ना म्हूण भुरगे गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा तेजेर कामाक वयता. स्पिकर सर, आयज म्हाजें रेजोल्युशन हे गव्हर्मेंटाचे जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा, जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ गव्हर्मेंटान घेतलेले आसा तेंचे बाबतींत आसा. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांत सद्याक सगळे डिपार्टमेंटांनी धरून ऑलमोस्ट अरावंड 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा. हेचे पयलू खूब फावटी जेन्ना एक्स CM आसलो मनोहर पर्रीकर, तेणें 5 मार्च 2014 तेणें सांगलेलें की एक पॉलिसी हाडटलो म्हणून, जी हे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तांकां रेगुलायज करपाक लागून. मागीर तीन वर्सां जालीं, कांयच जावंक ना. तेजे नंतर परत 3 वर्सांनी जुलाय 2017 परतून CM मनोहर पर्रीकरान परत आश्वासन दिलें, ह्या सभागृहान आश्वासन दिलें की आमी एक रेग्युलायजेशन करपाक लागून कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफांक परत पॉलिसी हाडटले म्हणून. आनी ती पॉलिसी विथीन 6 म्हयन्या भितर एक्झिक्यूट जातली आनी ती चालीक लागतली म्हणून. तें जालें. मागीर परत एप्रील 2018 परत सेम जालें. परत सांगलें की पॉलिसी हाडटली म्हणून, परत चालीक लायतली म्हणून सांगलें, पण ती फुडें चालीक लागोकूच ना. आनी थंय एक मेन्शन केल्लें की फक्त लिवेर जे कोण आसा तांकां रेगुलायज करची ना म्हणून. परतून एकदां हे फावट एक आश्वासन परत करता की रेगुलायज करता म्हणून वर्सांची वर्सां वयता. आतां नेक्स्ट मन्सून सेशन 2018 आनी एक घोशणा जाली, कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स टू बी रेगुलायज इन सप्टेंबर 2018. ह्या दिसा पॉलिसी हाडटले आनी परत रेगुलायज करतली म्हणून सांगलें. 2014 जालें, 2017 जालें, 2018 जालें आनी आतां 2023. सेम सरकार आसा, सेम डबल इंजीन सरकार आसा, वयरूय तो आसा, सकयलूय तो आसा. सो दोनूय सरकार आसून बसून आजून पर्यंत गोंयकारांक जें आश्वासन दिता तें आजून पर्यंत कित्याक पायना, आनी आजून पर्यंत जो गोंयकारांक रायट मेळपाक जाय तो आजून पर्यंत कित्याक मेळना, हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. स्पिकर सर, आयज थोडे डिपार्टमेंट्स आसा, PWD, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, एड्युकेशन डिपार्टमेंट, कदंबा, हेल्थ डिपार्टमेंट, WRD, स्कील डेव्हलपमेंट, एग्रीकल्चर, GHRDC, हे कितलेशे डिपार्टमेंट आसा.
तांकां 10 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं आजून रेग्युलायज केल्लें ना. स्पीकर सर, कितलेशे जाणांची एज पासून वेळा गेले, म्हटल्यार थोडे रिटायरमेंट पासून जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, थोड्यांची रिटायरमेंट पासून जाला, म्हणून तांकां रेग्युलायजूच जावना. ते आशेन बाबडे रावल्ले की आमी केन्ना तरी रेग्युलायज जातले म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना एक मनीस एक काम 10 ते 15 वर्सां करता, ताका खंय ना खंय एक अपेक्षा आसता की आपूण रेग्युलायज जातलो म्हणून, केन्ना ना केन्ना रेग्युलायज जातलो म्हणून. बट आयज अश्यो जो नेचर क्रिएट केल्लो आसा, जॉब आसा तो टेम्पररी स्टँडर्डाचो जॉब आसा म्हणून, आनी रेग्युलायझेशन जें आसा तें जायत ना. स्पीकर सर, आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हारगाय कितली वाडल्या ती. दिसान दीस म्हारगाय वाडलेली आसा. तशेंच तुमी पळयता आसतले जाग्यांचो जो प्रायस आसा तो गोंयकारांच्या हाती भायर गेल्लो आसा. तशेंच रेंटाक वचून रावतलो जावं रेंट पासून फारीक करतलो, नाल्यार ते रेंट पासून फारीक करपाची इतली पासून परिस्थिती गोंयकारांची जाल्ली. तुका अजून कितली मिनटां जाय मांडपाक? म्हाका एक 10 मिनटां जाय पडटली. 10 मिनटां? ना, हांव काबार करता. जालें, एक 10 मिनटां. नाही आता ताजो मांडपाक म्हणटा. सभागृहाचें कामकाज एक 5 मिनटां 5 मिनटांनी वाडयता. मांड. 10 मिनटां वाडय. तुझे विषय म्हणपाक. तर सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. स्पीकर सर, 5 मिनटां वाडय, कंप्लीट करता. What they are doing, tamasha.